सकाळी फुडें 3 जो पावस स्टार्ट जाला तो सामको वाऱ्या सकट डेंजर पावस लागला. 9-10 जाली तरी कसोच थांबूंक नासलो. इतलो पावस आनी वारो की सगळें उदक घरांत. आनी त्याच बरोबर म्हाका जाली थंडी. सामकी खोकली मारताली, नाक सामकें व्हांवतालें. आनी आयज जाल्लो कितें तरी प्लॅन बट तो खंय तरी कॅन्सल जालो. आनी कॅन्सल जालो तें बी बरें जालें बिकॉज हांव त्या प्लॅनान एक्झिस्टूच करचो नासलो. नाव दॅट प्लॅन हॅज बीन पोस्टपोन टू नेक्स्ट संडे. सो नेक्स्ट संडे येता म्हटल्यार आय होप की हांव सारको जातलो. वत येयलें म्हणून हांवें म्हाजे वर्कआवटाचे शूज मातशे धुले. मागीर केलो लंच आनी खोकली थांबनासली सो हळद आनी म्होंव मिक्स करून हांवें खाल्लें. इट्स एन ओल्ड रेमेडी. मातच्या वेळा खातीर ताळ्याक मातशें बरें दिसलें. सांजची 5 जाता म्हटल्यार म्हाका येयलो जोर. सो मागीर म्हाका क्रोसीन टॅबलेट घेवची पडली.